दिसा नियण करून देवाचे उतर काढला. द्वितीय नियम पुस्तकान ड्यूटरॉनॉमी 31 चॅप्टर वाक्य 8. ड्यूटरॉनॉमी 31 वर्स 8. कोंगण्यात असे म्हणता, सर्वेस परस तुझे मुखल्यान वेतलो, तो तुझे समय आसतलो, तो तुका सोडणू घालचो ना आणि तो तुका संसो ना. Read in English. The Lord himself will lead you and be with you. He will not fail you or abandon you. So do not lose courage or be afraid. कोण येतं तुमच्या मुखल्यान? सो मीन्स देव किती करता, तुम्ही खंयसर येतात तो तुमच्या मुखल्यान येता की मोगाच्या ना. देखून तुम्ही एक सुरीने वैमो केदाडा जेजू जीवन जालो, जेजून किती मिळे हांव गेले कोणाक धरता मिळे पवित्र आत्म्याक तुमका धाडता मिळे वैमो. हांव तुमका अनाथ बरी सोडणू वसना, हांव तुमका हेल्पर धाडता वैमो. पयल्या संसारान कोण आसलो? पहिले देवान आदम गनी वेगवेगळे असताना कोण असलो संसारान? देव आसलो वैमो. देवच ह्या संसारांत आसलो. केदाडा पातक जाले आदम आनी एवेचे कितें जाले? देवान हांगा मनुष्य सांगता रावूंक जावंक ना मोगाच्या ना. तेदाडा देवान कितें करले? जेजूक मनुष्य रुपी ह्या संसाराक धाडले. कित्याक आमकां पातकांतले सोडोवचे खातीर. केदाडा जेजू हो संसार सोडून गेलो, ताच्या उपरांत जेजून कितें केलें? जेजून याच्या पयले कितें म्हळें? हांव तुमकां अनाथ बरी सोडणू वसना, हांव तुमकां एका हेल्पराक धाडटा म्हळें वैमो. तो जावन आसा कोण? पवित्र आत्मा. तो पवित्र आत्मा कितें करता? खंयसर गेल्यार कोण आसता आमच्या सांगता? पवित्र आत्मा आसा मोगाच्या न्हू. हे उतर देवान परमेश्वरान सांगलें, हांव सर्वेस्पर तुमचे मुखल्यान वेतलो, सर्वेस्पर तुझे मुखल्यान वेतलो, तो तुझे सवय सदांच आसतलो, तो तुका सोडणू घालिना, तो संसो ना. देवान सांगला उपरांत देव सोडून घालता की? सोडून घालता की घालना? देव फटी मारता की? देवाचे उतर म्हणटा देव फटी मारूंक मनीस नाही. देखून आम्ही केदाळे चिंतीचे, आम्ही केदाळे एक सुरी नाही मोगाच्या ना जावंक पुरो. आम्ही थोडे पटी कितें करता? दुस्मान सांगता कितें तुवें पातक केलंय, तुवें ही सूख केल्याय, ती सूख केल्यार तुमकां केदाळे कितें जाता? मतीन येता वैमो. कितें समस्या आयल्या तशें कितें चिंता आमी? हांवें हें केल्या पातक्या खातीर, हांवें हें केल्या सुखी खातीर, सुखी खातीर त्या खातीर हे म्हाका समस्या आयल्या म्हणून आमी चिंता वैमो. पूण देवाचें उतर सांगता, हांव तुमकां सोडणू घालिना. आमी पातक करतना कितें करता? देव आमकां राखता मोगाचें. देव आमचे कडेन उलयता. थोडे फावटी आमी देवाचें उतर आमकां ते आयकनासतना आमी त्या संदर्भाक लागून, त्या सिच्युएशनाक लागून कितें जाता? आमचें थंय सूख जाता, आमचें थंय समस्या येतात मोगाच्या न्हू. केदार आमी पोरण्या सोल्ल्यान पळयता, आमी नव्या सोल्ल्यांत खरी एक फावटी उत्पत्ती तावन रेवल्यूशन पर्यंत, उत्पत्ती तावन उगडापणा पर्यंत, जेनेसिसा तावन रेवल्यूशना पर्यंत आमी पळयल्यार खरी एक घडी कितें करता? आमी देवाची महिमा पळयता मोगाच्या न्हू. म्हळ्यार देव आमचे सांगता आसा म्हणून देव कितें करता? आमकां दाखयता. नोयेच्या काळार आमी पळयता, नोयेच्या काळार कितें जालें? पातक संसारांत सडलें जाल्यार देव कितें करता? नोयेक आनी ताच्या कुटुंबाक राखता की ना? नोयेक आनी नोयेच्या कुटुंबाक राखता की ना? त्या वेळार त्या टायमार कितें जाता? तेदोर संसारांत पावस म्हूण नातलो. देवान पावस म्हूण इंट्रोड्यूस करूंक ना. पूण संसारान कितें जालें? आमी उत्पत्ती पुस्तकान 6व्या अध्यायांत थंयसर 6वें वाक्य वाचल्यार देव सांगता, हांवें मनशाक कित्याक रचलो म्हणून देव सुस्कारता काय? देव ताच्या काळजांत गॉड ग्रीव्ड हिमसेल्फ म्हणटा. म्हळ्यार देवाक मस्त दूख पावता की कित्याक मनीस कितें करता? मनशाचे पाताक इतले सडले न्ही, आतां देवाक हो संसार सगळो नाश करीचे पडले. आनी त्या वेळार एक व्यक्ती बरो आसलो. कोण तो? नोये मात्र बरो आसलो. देखून देव कितें करता? त्या नोयेक राखच्या खातीर देव एक कालें करूंक सांगता, घर बांदूंक सांगता की कशें राखता?
एक व्हडले शिप रेडी करता वय मग त्या नवे शिप करताना नवे खाली बोट ती दोन मात्र ते शिप मात्र नाही तयार करता सगळ्या लोकांक सांगता तुमची जिनी बदला पक्क्या जिनी बदला पक्की सोडून देवा सशीन येऊंक लोकांक सांगता नाही लोक कितें करता लोकांक समजना कित्याक आनी तो सांगता पुर्तुगाल येता म्हणटाना लोकांनी पावसूच पळोवना वय मग तो पावसूच दिवना देवान पावस इंट्रोड्यूस करूना देखून लोक कितें करता नवे सांगता तूं पिसो म्हणटा जाल्यार नवे कालन करता देवान सांगले उतर आयकून कितें करता तो एक शिप तयार करता मोगाच्यान आर्क म्हणटात वय मग नवेचे आर्क तो रेडी करता आणि थंयसर कितें करता देव नवेक राखता मोगाच्यान सगळो संसार पावसून कितें करता कित्याक नवे कालें करतलो म्हळ्यार तो वचून दोंगरार थंयसर कितें करता बोट तयार करता देखून लोक कितें चिंता ओ मनीस कित्याक दोंगरार बोटाची गरज आसा की आर्काची गरज आसा की चिंतून देखून कोणी नवेक पातये नातले ते पावस येना मागीर पावस येतानाच कळटा की ना आर्क कितें जाता नोयेची बोट मात्र उदकांत उबी येता मोगाच्यान थंयसर कितें करता त्या दाडा नोयेक कळटा देवान कितें केलें म्हणून देखून आमी कितें करता त्या दाडा देव आमचे कडेन उलयता आमी कितें करता त्या उतरा प्रकार सलाचे त्या दाडा कितें जाता आमी वाचव जाता देव आमकां कितें करता सगळो संवसारांत समस्या आयल्यार कितली झुजां जाल्यार देव कितें करता ताच्या भुरग्यांच्या मुखल्यान येता ताच्या भुरग्यांक तो राखता मोगाच्यान आमी गेल्या त्या म्हयन्यांत वॉर जाताना आमी खाली 7 दिसां खातीर दुबय 7 दिसां खातीर कतार गेल्या दुबय गेल्यांत आमी कतार वचून पळयताना थंयसर कितें जालें वॉर जालें पूण आमी थंय जावन हांगासर पाटी येवच्या म्हणसर आमकां कितेंच डिस्टर्ब जायनासतना देवान बरें हाडला मोगाच्यान नंतर सगळ्या दुबय उरल्या गल्फ कंट्रीन कितें जाला सगळ्यांनी बॉम्ब पडूनच आसले दुबयंत आमी जर तर पयले कतार वचून दुबय गेल्या जाल्यार आमकां थंयसर खंडी जावन कश्ट जाताले आमी कतार आसल्यान थंयसर आमकां बरें करून 1 म्हयनो मिनिस्ट्री करूंक चान्स जाल्यार देव कितें करता ताच्या भुरग्यांक कितें करता सारक्या टायमार कितें करता खंयसर आसा जेन्ना तो आमकां आपोवन व्हरता मोगाच्यान देव सदांच कितें करता आमच्या मुखल्यानच येता आमच्या सोबत तो आसता आणि सत्य ताचे प्लॅन आमच्या जिणेंत तो करता कित्याक केदार आमी कितें करतलो पयले कतार वयतलो ताचे उपरांत दुबय जावन पाटी वयतलो ह्या पोटी आमी कितें केलें दुबयक आमकां देवान व्हेलें ताचे उपरांत कतार व्हरून आमकां ताणें पाटी हाडलें कित्याक म्हळ्यार दुबय आमी रावल्ले जाल्यार आमकां थंयसर चड मिनिस्ट्री करूंक जायना कित्याक थंय आमची चड कुटुंबांत पूण कतार आमी आसल्यान कितें जालें आमकां 1 म्हयनो थंयसर लोकांचे टायम आसलो 1 म्हयनो आमकां थंयसर देवाच्या लोकां सांगता कसूंक चान्स मेळ्ळा मोगाच्यान देखून आमी खंय गेल्यार कितें जाता देव आमचे सांगत आसता देव आमच्या मुखार वयता आमी सिच्युएशन पळोवन कितें करूं नजो आमी गडबड करूं नजो आमी भिरांतेन बरोवंक नजो आनी एक बरें म्हळ्यार हांगासर गांवांत आसली तुमी सगळीं कितें करतलात आमचे खातीर बरें करून मागणें करतलात वय मग देखून कितें जाल्यार एक कारण जाता देवाचें उतर म्हणटा रोमाकारांत बरयल्या 8व्या अध्यायांत 28 अध्यायांत कितें घडल्यार तुमच्या बऱ्याकच घडटा वय मग देव तशें म्हणटा देखून समस्या येताना आमी कितें करचें गाडे भियोंक नजो मोगाच्यान कितले प्रॉब्लेम आयल्यार कितें करता देव आमचे मुखल्यान येता देव आमकां कितें करता वाट करता तो आमकां सोडून घालिना आमी एक्सोडस पुस्तकांत निर्गमन पुस्तकांत 14:14 आमी पळयता सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा म्हणटा वय मग थंयसर इस्रायल प्रजा कितें करताले तांकां फरावी रायाच्या हातांत सुकोवन ती कितें तांणी चिंतलें आज आमकां आनी सुटका मेळ्ळी अयो आमी कोणाच्या बंदड्यांत नाव आनी आमी खंय येता दूद आनी मोवळच्या गांवाक आमकां देवान व्हरता म्हणा थंयसर आमी वेता खुशेन पाटी येता वय मग थंयसर येवन दर्या तांबडे दर्या थडीर येवन रावतना कितें जाता फाटल्यान
फराव राय येता मोगाच्यान आणि फराव राय चिंता आणि या देवाच्या भुरग्यांनी देवानं या इस्रायल लोकांक सांगले हांव तुमकां राखता हांव तुमकां सांबाळटा म्हणून भायर हाडले. आता फराव राय कितें चिंता ओ ह्या लोकांक आता म्हाका धरूंक इजी आसा म्हणून तो कितें करता तो फराव राय या इस्रायल लोकांच्या रागान त्याचे बेस्ट म्हळ्यार त्याचे आसले बऱ्या सगळ्या जुजागरांक त्याचे बरे बरे भांगाराचे रातू सगळे आणले मोगाच्यान आणि तो चिंता आता इस्रायल परजाचे मुग्धार तांकां धरूंक म्हाका सुलाभ म्हणून चिंता वयम. इस्रायल लोक कितें करता पाटी पळयतना फराव राय आसा मुखार कितें जाता तांबडो दर्यो आसा भोंवतणी कितें आसा देगेन कितें आसा देगेन पर्वत आसले मोगाच्यान. इस्रायल लोक सगळ्यो चिंता जाले आमकां थंय जावन आमी थंयच मोर्ते आसले पूण हांगासर ह्या मैजनांनी कितें केलें आमकां आतां दर्यांत पडोवन मोरचे बरी केले म्हणून लोक भोव मारता वयम. आनी फराव राय कितें चिंता ओ आतां आमकां सुलाभ कित्याक आमकां उतरोंक वचोंक वाटच ना पूण आमचो देव कितें करता ह्या घडये आमकां देव रगता घेना. देखून केदाळ आमी थोडे फुडें सांगता न्ही सुरी केदाळा गोमटे कडेन आसतना कितें करता देव रगता खंय कित्याक अब्राहमान इजाकाक बली पेटयतना कितें केलें बली पेटोवंक बांदलें गिना बांदून तलवार त्याच्या गोमटे कडेन व्हरतना कितें केलें देव आपयता अब्राहमा तुज्या पुताक जिवीशी मारी नाका म्हाका मेल्ले कितेंच नाका म्हणटा वयम हांव तुज्या देखून त्याच्या बदला देव कितें करता थंयसर एक शेळी रेडी करता मोगाच्यान. देखून आमी कितें चिंतीचेर आमच्या जिणेंत कितलेय समस्या येवं दीत आनी जायनात म्हणून आमी केदींकच चिंतून वचो मोगाच्यान. देव कितें करता आमी देखून आमी पवित्र पुस्तक कितें करीचे वाचून नियाळ करनासतना कितें जाता ते सगळें कितें करता आमकां बळ दिता मात्र न्ही ते कितें करता ती सकत कितें करता आमचे ते काम करता मोगाच्यान. देखून आमी कितें करीचे पवित्र पुस्तकांतली सगळी अजापां नियाळ करूनच आसाचे मोगाच्यान. त्या वेळा देव आमकां ताची महिमा दाखयता. थंयसर फराव राय चिंता जाले हांवें फराव रायन पयल्यानच तेंच्या लोकांक कितें केलें इस्रायल परजा थंयसर सोडले तेन्ना देव सांगता तुमी तांचे कडचे कितें करीचे आसले भंगार वस्तू कणगेचे म्हणले वयम. थंयसर आमी वाचल्यार कळटा 12व्या अध्यायांत आमी मुखार वाचल्यार थंय देवाचें उतर सांगता इस्रायलाइट प्लंडर द इजिप्शियन्स. प्लंडर म्हळ्यार कितें सगळे तांचे आसले कणग्यांचे वयम ताका प्लंडर म्हणटात वयम. प्लंडर इंग्लिशाचो अर्थ करता मग प्लंडर म्हळ्यार आमी इल्लेशे कणग्यांचे न्ही संपूर्ण तांचे जावन आमी ओड नाडल्या बरी हाडणे आमचे तांचे सगळे भांगर कितें करतात ते बियानच दितात मोगाच्यान. कित्याक तांणी तांच्या मलगड्या भुरग्यांक होबडायलं वयम सकट घरांनी मोर आयलं म्हणटना इजिप्त लोक कितें करता भियेता आनी तो चिंता आनी इस्रायल परजांक रावल्यार कितें जाता आमी सगळे मरण पावता म्हणून तांणी कितें विचारलें सगळें दितात वयम. तांचे सगळे भंगार हाडून इस्रायल परजा कुशेन येतात आनी हांगासर कितें जाता दर्या तेडेर तांबड्या दर्या कडेन येवन पावतना परतून शिरकोन पडटा. ती चिंतात त्या वेळा ओ जालें आनी आमी थंय जावन हांगासर आयले आतां आमी ह्या उदकान पडोन मराजे ह्या फराव रायाच्या हातान पडोन मराजे आमी लोक मैजेक भोव मारना आसा मोगाच्यान. तो वेळ कितें जाता त्या वेळा देव कितें म्हणटा आज तुमी पळयल्या फराव रायाक ह्या इजिप्तकाराक आनी मुखार कितें करता केदींकच पळोवचे नात म्हणटात मोगाच्यान. थंयसर लोक सगळे कितें रेडी जाला आमी कश्ट चड जाताना कितें करता कश्ट आमच्या कुटुंबांत आमकां वाटच दिसना म्हणल्या तक्षण आमी कितें करता आमी दुःसंसूर करता वयम. आमी कितें करता आमच्या घोवांक जावन आमच्या बायलांक आमच्या भुरग्यांक हर एकल्यांक आमी दुःसंसूर करता. तुजें जावन अशें जालें वयम आमकां वाट दिसना म्हणटना अयो तुवें अशें केलें अशें जालें म्हणून आमी तशेंच तांचो लोक कितें करता हे सगळे समस्या कोण करात म्हणून मैजेक फातर उडोवंक सुरू भिजतना कितें म्हणटात मैजे कितें करता देवाक भोव मारता. देवा तुवें अशें कितें केलें म्हणटना देव कितें म्हणटा तुमी त्या एक्सोडस पुस्तकांत तुमी 14 अध्याय वाचल्यार देव सांगता तूं म्हाका कित्याक भोव मारताय म्हणटा देव मैजेक
तुझ्या हातांत कितें आसा ती बेतकटी उबार म्हणटा मोगाचें आमच्या कश्टा वेळार आमी कितें करीचे खंयसरी देवाचें म्हणना कितें करीचे आमचो इल्लोसो भवत कितें करीचे आमी उखलून धरीचे मोगाचें आमी कितें करीचे धैर आमचे सोडयचे आमी आमच्या कॅथलीक बायबलांत एक जुडीतून पुस्तक वाचलां गे जुडीतून एक कितल्या जाणांनी वाचलां जुडीतून एक पुस्तक आसा तुमी तें वाचीचे घरा वचून कॅथलीक बायबलांत कितले पुस्तक आसा तुमकां कळीत आसा गे कितले पुस्तक आसात ते पन्नासल आनी नवसल 2 नंतर पुस्तक आसा कितली 70 घट्ट सांगा कळीत आसता सांगायचे 72 तितले पुस्तकांत एक जुडीक म्हणल्यार एक पुस्तक आसा मोगाचें तुमी ते घरा वचून वाचीचे तातूंत वाचतना थंयसर कळटा ही जुडीक म्हणली स्त्री कोण जावन आसा एक जुदेव स्त्री जावन आसा आनी ही विधव स्त्री जावन आसा हिचो पती मानसे वेग्गी सरला मोगाचें मरून गेला देखून त्या उपरांत ही जुडीक कितें करता म्हळ्यार ही खंयचेय दुसरे काजार जायना तिका सोबाय आसली सगळी ग्रेस्त काय आसली मोगाचें पूण ही जुडीक स्त्री कितें करता तिच्या माळयेच्या रुमांत वचून मग्न करून तिचे सगळे रायपणाचे वस्तूर काडणं बरे वस्तूर काडणं विधवान कितें घालचे वस्तूर घालून ती थंयसर तिच्या माळयेच्या कुडांत उपासांनी मग्न करून दीस कर्स करता सवार दादले तिचे काजार जावन चिंतल्यार ती कोणाय कडेन काजार जायना मोगाचें देवा खातीर ती जियेता एक फावटी कितें जाता ह्या जुदेव लोकांत थंयसर एकलो असिरियाचो राय नेबुकदनेझर म्हण एकलो राय कितें करता तो ताच्या भोंवतणीचे सबार राष्ट्र ताच्या अधीन करता मोगाचें आनी तो चिंता हांव सगळ्या संवसाराच्या राष्ट्रांक म्हज्या अधीन करता आनी सगळ्या राष्ट्र संवसाराच्या लोकांनी कितें करीचे हांव एकलो देव जावन म्हाका तांणी मान करीचे म्हाका तांणी पुजा करीचे उरले सगळे कोणाक देवा खंयच्याय देवाक तांणी पुजा करूंक नजो वर्शीप करूंक नजो तांणी म्हाका देव जावन स्वीकार करीचे म्हणून चॅलेंज करता मोगाचें अशें करता आसतना थंयसर तो सकयल थोडी राष्ट्रां तो झुजोन येता आतां मुखार तांणी चिंता जाता जुदेवांच्या जेरुसलेमा म्हळ्यार जुदेवांचो थंयसर लोक आसा तांकांय तो भितर घालूंक चिंता जेरुसलेमाचेर तो आक्रमण करूंक वता आसतना त्या वेळार ती आमची जुडीक म्हणली स्त्री खंय आसा ती जेरुसलेमांत बेथुलिया म्हणल्यार एका जाग्यार वस्तीकरण आसता मोगाचें थंयसर कितें जाता थंयसर लोक थंयसर कितें म्हळ्यार केरळा हो नेबुकदनेझरचो सेनाधिपती तसो कमांडर एकलो होलोफर्नेसन तसो एकलो कमांडर आसता तो कमांडर कितें करता ह्या इस्रायल लोकांक कित्याक ताका आयकूंक मेळटा हो ज्यूइश हो जुदेवांचो लोक एका निजा देवाक सोडल्यार कोणायकी मान करिना म्हणून तो कितें करता थंयसर ताका कळटा मोगाचें आनी ताचो राग आनीकी चडटा देखून होलोफर्नेस कितें करता होलोफर्नेस म्हळ्यार असिरिया नेबुकदनेझर रायाचो कमांडर जावन आसा तो कितें करता तो चिंता ह्या जुदेव लोकांक हांव कितें करता हांकां सगळ्यांकी एकच एकल्याक सोडिनासतना जीवशी मारता म्हणटा तेन्ना कितें जाता त्या बेथुलियांत थंयसर होलोफर्नेस रावून आसा तो कितें करता 1 लाखाच्यानी चड सगळे घोडे सावर हाडून थंयसर ह्या लोकांनी पळोवच्या बरी दाखयता मोगाचें हें पळोवन सगळो जुदेव लोक कितें जाता भियेता आनी आमकां कांय करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमचे लागीं लोक उणो आसा आमचे कडेन झुजोवंक साध्य ना देखून आमी कांय करूंक जायना सगळो लोक भियेता तितले मात्र न्ही होलोफर्नेस कितें करता ह्या लोकांक केदळाक जीवशी तितले सुलभान जीवशी मारूंक जायना कित्याक म्हळ्यार थंयसर आकियोरा म्हळ्यार एक मनीस कितें करता ह्या होलोफर्नेसाक सांगता तुवें कोणायकी जीवशी मारयेत ह्या ज्यूइश लोकांक ह्या जुदेव लोकांक मात्र कांय करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तांचो देव इतलो बलिश्ट आसा की तो ताका सगळें एक्सप्लेन करता कशें ते तांबडो दर्यो उतरोन आयल्यात कशें जॉर्डन न्हंय ते उतरोन आयल्यात देखून कोणायकी तुवें सोदवयेत
पूण ह्या जुदेव लोकांक मात्र चलोवंक जायना म्हणटना ह्या होले फर्नेसाची तकली कितें जाता आणखी चड पिशी जाता आनी तो कितें चिंता ह्या लोकांक पयलें कितें गरजेचें तेंकां बेतुलियाचे सकयल कितें जाता तेंकां सगळ्या गांवाक उदक घेवचे थोडे उदकाचे झरी असतात मोगाच्यान तो म्हणटा पयलीं आमी कितें करया तें उदक सगळें बंद करया तेन्ना उदक बंद करतना कितें जाता लोकांक उदक मेळनातल्यार कितें जाता लोक कश्ट जाता मागीर ते म्हणटात नाका आमी वचून तांच्या पांयाक पडया म्हणटात वैम देखून थंयसर तशेंच जावंक सुरू जाता मोगाच्यान उदक नासतना कितें जाता सबार जण युवक सगळे तोकोन पडटात म्हणटा थंयसर उदक ना देखून कितें करता लोक कितें चिंता आनी 5 दीस आमी पळोवया जर तर 5 दीस आमकां आमकां आनी कश्टार घालता जाल्यार आमकां उदक जेवण मेळना जाल्यार कितें करया आमी तांच्या पांयाक पडया म्हणून ते सांगून आसतना कितें करता ही सगळी गजाल कोणाक मेळटा ह्या जुडीत म्हणल्यार स्त्रियेक कळटा मोगाच्यान त्या ताळे जुडीत म्हणली स्त्री म्हणटा आमचो सर्वेस्पर देव तसो न्ही ताका आमी वेळ दिवंक जायना तो 5 दिसांनी करून दी 10 दिसांनी करून दी पूण आमच्या देवाक आमी वेळ दिवंक नजो आमी ह्या लोकांक भियोंक नजो त्या खातीर ती कितें करता ती एक चॅलेंज करून घेता मोगाच्यान आनी ती म्हणटा हांव कितें करता हांवूय उपास करता तुमी सगळे उपास करया म्हणटा आनी ही स्त्री कितें करता उपास करन तिसरे दीस ही सांगता म्हाका थंयसर होले फर्नेसास अशी ती वचोंक भायर सरता मोगाच्यान ती करता कितें करता विदेवपणाचे सगळे वस्तू काडटा राणये बरी ती वस्तू न्हेसता मोगाच्यान आनी न्हेसोवंक वयच्या पयले ती एक मागणें करता मोगाच्यान आमी जुडीत पुस्तकांत 9व्या अध्यायांत 11वें वाक्य वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर म्हणटा कित्याक तुजी सकत व्हड संख्येच्या आदारार ना ती हांगासर देवा कडेन मागणें करता आनी ती देवाक सांगता देवाची सकत खंयच्याय व्हडल्या संख्यांत ना कित्याक कितलेय तुजे दुस्मान केदेय व्हडले जावं दीत तांचेर कितली सकत आसूं दीत जुदेवांकडे कांय लोक ना जाल्यार त्या नेबुकदनेझरच्या राया लागीं कितले लाखांनी थंयसर गोडे आसल्यार ती पळोवन ते सगळे पळोवन देवाक सांगता कित्याक तुजी सकत व्हड संख्येच्या आदारार ना तुजे पदवेक बळवंत मनशाची गरज ना तूं आशक्त मनशाचो देव आनी खालत्याचो कुमोवकार तूं दुबळ्यांचो रक्षक निराशेन भरलेल्यांचो सडवंदार. Your power does not depend on the size and strength of an army. You are a God who cares for the humble and helps the oppressed. You give support and protection to people who are weak and helpless. You save those who have lost hope. समजले मग आमचो देव आमी केदाळे दुश्मनाचे बळ पळोवन भियोंक नजो थोडे कडेन आमी चिंता वय मग ओ त्या मनशा कडेन सबार पयशे आसात त्या मनशाक कितेंय करूंक जाता पूण आमी ताच्या मुखार झुजोंक जायना चिंता वय मग त्या मनशा कडेन इन्फ्लुएन्स आसा तांचे कडेन पयशे आसात आमी कितें करूंक जाता आमकां कांयच करूंक जायना म्हूण आमी सबार पटी चिंता वय मग आमचे कडेन एज्युकेशन ना आमचे कडेन झुजचे तितली आस्त ना पूण हांगासर देव कोणाच्या पक्षान आसा देव केदाळे खालत्यांच्या पक्षान आसा मोगाच्यान देवा देखून देवाचें उतर सांगता देव केदाळे बळवंत मनशांची गरज ना देवाक अशक्त मनशांचो देव आनी खालत्यान तो कुमक करता म्हणटा वय मग दुबळ्यांचो तो रक्षक म्हणटा हांव केदाळे एक स्टोरी सांगता तुमकां थोड्यांक कळीत आसा पुरो आमच्या देवाचें बळ आमच्या देवाक चलोवंक खंयच्याय व्हडल्या व्हडल्या बळाची गरज ना मोगाच्यान एक दीस एकलो कुस्ती रसल करचो वय मग कुस्ती करचो कितें म्हणटा तो चॅलेंज करता एका देवाच्या मनशा कडेन पळया तुमचो देव कितलो घट म्हणून म्हजे कडेन कुस्ती करून दाखोवन दी तो म्हजे कडेन विन्न जाल्यार हांव सांगता तुमचो देवच व्हरतो म्हणटा आनी तो कितें करता एक दीस एक चॅलेंज दवरता मोगाच्यान एक दीस व्हडले एका स्टेडियमांत तो सांगता पळया तुमचो देवाक हांव टायम दिता 7 वरां जाताना तुमच्या देवान येवन झुजोवंक जे त्या वेळा हांव तुमचो नीज देव आसा म्हणून पातयेता म्हणटा आनी तो ते एक प्रोग्राम दवरता मोगाच्यान व्हडल्या स्टेडियमांत
लोक सगळं पहिल्यांच दनपरात येऊन राखता कित्याक तो कितले कर्स करणं देवाकडे तो चॅलेंज करता मोगाच्यानं तुमचो नीज देव म्हणून तुम्ही सांगता तुमचो नीज देव जिवंत जाल्यांक उठयता मेल्ल्यांक उठयता तुम्ही सांगता तर म्हाका त्या देवाक पळोवंक जाय त्या देवान तो नीज देव जाल्यार म्हजे कडेन ताणें कितें करीचें रसल करीचें ताणें कुस्ती करीचें तो चॅलेंज करता आनी त्या वेळार कितें जाता सगळो लोक येता मोगाचे न्हू सगळो लोक येवन विसील करता कोणी ना लोक भोव मारता थंयसर 6:30 जाल्यार 6:45 जाल्यार थंयसर देव येना तो मनीस कितें करता इनसाइड कर्नंत आसा येवन दी तुमचो देव खंय आसा तुम्ही त्या निजा देवाक सगळ्यांनी प्रसार करतात 7 जावन 7:05 मिनिट आसतना ना 7:01 मिनिट आसतना कोणी येना मनशान मोगाच्यान भोग घालून आसा 7 वरां जाताना भोग घालून कितें करता तो मनीस थंयसर स्टेजीर पडटा मोगाच्यान लोक सगळं कितें चिंता हो कुशेन पडलो म्हण चिंतून लोक स्टेजी कडेन येता आनी कितें जाता ताचें नाक सगळें सुजोन त्याचे ब्लू जाला मोगाच्यान आमकां भंय दिसता कितें जालें एक देवान आमच्या देवान कोणाय कितें जुसची गरज ना मोगाच्यान देवान बसली एक ल्हानशी कीड धाडल्यार पावता देव ताका कितें जाता एक ल्हान एक विकळ मूस येवन कितें करता ताच्या नाका वयर सप्ता मोगाच्यान आमचो देवाक मनशा सांगता जुसची गरज ना देखून हांगासर ही जुडीत कितें म्हणटा आमच्या देवाक सबार मनशांची गरज ना देवा ती देवाक दाखयता देवाक सांगता देव कोण म्हण तिच्या उतरांनी ती सांगता मोगाच्यान देखून आमी केदाळे कितें करीजे समस्या येताना आमी कितें करीजे कितें पवित्र पुस्तकांत कितली अजपा देवान केल्यांत ती सगळी आमी कितें करीजे वाचून देवाक सांगायचे देवा तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलें तुवें तांबडो दर्यो उतरोवचे बरी केलें तुवें जॉर्दन न्हंय उतरोवचे बरी केलें तुवें 40 वर्सां इस्रायल लोकांक मान्ना दिवन पोसनाय तुवें 5000 लोकांक 2 उंड्यांनी 5 मसल्यांनी तुवें वाटलंय म्हणून तूं केदडा देवान केलें सांगताना कितें जाता देव कितें करता देवाक कळटा म्हज्या भुरग्यान हांव कोण म्हणून जाणा जाला दाविदान कितें केलें दाविदे गोलियाताक जीवशी मारूंक येताना कितें सगळे वेपन व्हरून गेला गिना तो कितें करता थंयसर वेच्या पयल्यानच तो कितें म्हणटा आज इस्रायल लोकांक हांव आज फिलिस्टियन लोकांक हांव कितें करता इस्रायल असो जिवंत देव कोण म्हणून दाखयता म्हणून तो कितें करता मोगाच्यान देवाक तो फिलिस्टियनां कडेन चॅलेंज करून वेता गोलियाताक सांगता आज हांव तुका कितें करता तुका कुटके करून कितें करता या वाऱ्याराच्या सुकण्यांक खावयता म्हणटा मोगाच्यान आमी कितें करीजे आमच्या दुस्मनाक आमी कितें करीजे आमचो देव कोण म्हणून दाखयचे मोगाच्यान कित्याक देखून आईचे उतर कितें सांगता देव आमचे मुखल्यान येता देव आमकां सोडून घालिना कितें दाविदाक हेंच कळीत आसलें देखून दाविदान तो थंयसर रानांत आसतना ताणें देव कितें म्हणून तो हर एक दीस देवाक सांगतालो देखून आमी कीर्तन 23 वाचता वयम लॉर्ड इज माय शेपर्ड आय लॅक नथिंग म्हणटा कित्याक दाविदाक कितें करतालो तो एक कोण जावन आसलो तो एक गवळी जावन आसलो तो एक शेपर्ड जावन आसलो तो ताचें काम कितें करतालो सारके रितीन करतालो ताच्या गवळ्यांक ताच्या शेळयांक कोणेंच आपड नासल्या परी तो कितें करतालो राखतालो मोगाच्यान ताका तो चिंतलो म्हजो गवळी सरकार आसा तोय कितें करता म्हाका तशेंच राखता म्हूण तो पातयलो मोगाच्यान देखून आमी पळयता साऊल कालें करतालो साऊल कितें करतालो गाडवांक सरयतालो पूण कितें केलें एक दीस साऊलान कितें केलें ताका गाडवांक खंय आसा तें कळीत ना ताच्या हातांतली सुकून गेल्यान मोगाच्यान पूण दाविदाक कितें करतालो एका ताच्या शेळयेक देवाचें उतर सांगता तो केदाळा तो थंयसर गोलियाताक जीवशी मारूंक येता आसतना तो साऊला कडेन सांगता हांवें म्हज्या सुन्या वागाठांत कितें केलें म्हज्या शेळयेक खावंक येताना हांवें ताका जीवशी मारल्या म्हणटा म्हज्या खाली हातांनी हांवें त्या रान मनजातीक जीवशी मारला तशेंच कितें केलां जीवशी मारून ताणें ताच्या शेळयांक राखला मोगाच्यान तशेंच त्या गोलियाताक हांव कितें करता तशेंच करून दाखयता म्हणटा मोगाच्यान देखून
ते दैर आमी खंगे जे केदाळे सिच्युएशन कितलेय पाड जावं पुरो अयो आनी म्हजे कडेन साध्यत ना हांव आनी सर्वोत्तम तुमी चिंतल्यारे मोगाचे न्हू त्या घडये तुमी कितें करीचे देवान कितें सगळें केलां ते सगळें आमी सांगपाचें मोगाचें आमी सांगून दाखयचें तर आमी सांगतना म्हळ्यार कितें करता आमी तें आमी एक्नॉलेज करता वय मग वय आमचो देव अशें करता म्हणून आमी चिंता मोगाचें न्हू केदळा आमी ते चिंता केदळ आमी उलयता मोगाचें कितें जाता आमचे मुखार आयलो दुस्मान कितें करता तो आमकां सोडून चलता मोगाचें न्हू आमी साबार फावटी कित्याक चलवता म्हळ्यार कश्ट आमचे सडतना कितें करता आमी भियान बसता मोगाचें आमी खंतीन बसता आनी म्हाका जायना हांव सोन सोडटा केदळ आमी सांगता मोगाचें कितें जाता दुस्मान सांगता तो कोणाक दाखयता जेजूक हात दाखयता अळे तुवें तुजें भुरगें म्हळे तुवें तुजो जीव दिला म्हळे आतां म्हळ्यार ते सोलवलाम दाखयता देखून कितलेय कश्ट जावं दी जिणेंत मोरोंक तयार जाल्यार आमी कितें करचें उडास करीचे ओ अब्रामान इजाकाक बली भेटोवन इजाकाक अब्रामाक कळीत आसलें की देव तशें करता न्हू ताका कळीत नासलें पूण तो कितें करतलो ताणें चिंतलें आपणाच्या बायलेक भुरगें जायना म्हणून ताचें भुरगें जायना भुरगें जावचें सकत ना म्हळ्यार हांव देवाक पाती येलो कित्याक देवान भुरगें म्हाका दिलें म्हणून आतां तसो देव जर तर म्हजो पूत कितें थंयसर उज्यांत उलपोवन गेल्यार त्या गोबरांत हांव कितें करता हांवें विसरल्यार म्हज्या पुताक पाटी दिता म्हळ्यार त्या भरवशान तो ताच्या पुताक बली भेटयता मोगाचें देखून आमी कितें करीचें त्याच धैर्यान आमी केदाळ येता मोगाचें कितें जाता देव आमकां आशिर्वाद करता देखून देव आमकां कितें करता केदींकच कितें करता सोडून घालिना मोगाचें समस्या केदेय व्हडलें जावं दीत पूण सगळ्या समस्याच्यान व्हडलो कोण जावन आसा आमचो देव जावन आसा त्या खातीर भोंवतणी झुजां जावं दीत अयो झुजां जाली आनी म्हाका कामां नात सबार जाणांची कामां गेली वय मग सबार जाणांची कामां गेली सबार कंपनी बंद जाली आनी म्हजें काम येता करून कित्याक आतां सगळो संवसारांत त्यास लोक भियान आसा मोगाचें कित्याक सबार जाणांची कंपनी बंद जाल्या ते सबार जाणांक काम ना म्हणून 6 म्हयने रजेर धाडल्या ते सबार जाणांचो 40% 50% सांबाळ उनो केला मोगाचें पूण त्याच वेळार आमी पळयता देवाच्या भुरग्यांक कितें जाता देवान नवी कामां दिल्यान मोगाचें त्या खातीर आमी जर तर देवा सांगत आसल्यार देव कितें करता ताच्या भुरग्यांक देव चलोवन व्हरता ताच्या भुरग्यांक देव राखून व्हरता मोगाचें आमी कितें करीचे एक्सोडस 14:14 कितें करता रीड सिस्टर शांत रावा fight for you. I will fight for you. All you have to do is stand still. या आमी कितें करीचे आमी देव आमच्या खातीर झुजता आमी शांत रावचे आमी मौन रावचे आमी तोंड मात्र उक्तें करूं नजो मोगाचें देखून जो हांव जल्मतना जकरायेचें तोंड कितें केलें देवान बंद केलें वय मग कित्याक नेगेटिव्ह भायर येवंक नजो त्या खातीर जो हांव जल्मोवचे म्हणसर देवान कितें केलें जकरायेचें तोंड बंद केलें उलयनातलें बरें जेरिको वॉल 7 उडयतना देवान कितें म्हळें कोणाच्या तोंडात हांव एक सोबती भायर येवंक नजो आमी कितें करता समस्या सडटना अयो आनी कितें आमकां माट मंत्र करतात आनी की आमचे वयर पाड कामां करतात आनी की आमचेर कितें वायट करतात आमी तेंच उलोवन कितें जाता तुमी हसतात वय मग सांगतात की ना कित्याक आमी एक फावटी आयकता इल्लेशे समस्या येयल्या दक्षान मोगाचें समस्या येवची कित्याक म्हळ्यार देव तुका प्रमोशन दिता केदळा दावीद राय केदळा दावीद रायन कितें केलें ताका राय केल्ले अभिषेक गोलायाताक दिवशी मारल्या दक्षान ताका कान जालें रावळेरान तसोन बसलो की तो निमाणे पर्यंत कितें करतलो साऊल ताका दिवशी मारून तयार करतलो मोगाचें एक दिसी ताका समाधान नातलें सोलोमन राय जाल्यार तो ताका एक दीस जाल्यार ताणें झूज पळोवना तो बरें करना तो ताका सगळें ताचे तितलो ग्रेस्त राय कोणी ना म्हणटात पूण आमी नव्या सल्ल्यान पळयता देवान ताका इतलें इन्सल्ट केलें की लास्ट थंयसर देवाचें उतर सांगता सोलोमन राय पर्यंत ह्या रानांतल्या फुलां बरें न्हेसोंक ना म्हणटात मोगाचें म्हळ्यार
थंयसर देवान ताका तुज्यांतलो कोणी ना इतलो ग्रेस केलो पण निमाणे कितें केलें ताणें तो देवाच्या उतराक विरोध केलो मोगाच्यान आनी तो कोणाक अन्य जातीच्या स्त्रिया लागीं काजार जालो मात्र न्ही तांचे सांगात तोय कितें करतलो तांच्या देवांक तो पुजा करतलो देखून देव कितें करता देवाचो ताका राग येयलो मोगाच्यान देखून नव्या सल्ल्यान आमी आयकला वय ही शेतांतली फुलां कितली सोबीत आसात म्हळ्यार सलमाव राव एक दीस हाच्या बरे नसवना म्हण थंयसर सांगता वय तांकां तो कंपेर करता मोगाच्यान त्या खातीर आमी समस्या आमकां येता जाल्यार कश्ट आमकां येता जाल्यार कित्याक जातात आमकां ते प्रमोशनाक करतात आमी चिंतचे न्ही हर एक दीस आमकां देवान आमचो मोग करचो म्हळ्यार आमी केदाळे कम्फर्ट झोनांत आसचे न्हय मोगाच्यान आमकां हर एक दीस कितें जाता आमकां देव केदाळे ताची महिमा दाखयतना कितें करता देवसारी वगत रावना मोगाच्यान तो आनीकय ताची कामां सोडवनूच आसता पूण आमी कितें करचें आमचो सगळी आमचो भवर्त सोडवनूच आसचें भवर्त सोडयतना कितें जाता एक दीस आमकां कितें मेळटा जैताचो मुकुट मेळटा मोगाच्यान त्या खातीर समस्या येतना परतून आमी ओ देवसरान तशें केलें म्हाका ओ आनी तशें केलें म्हण आमी सांगचें न्हय तसो उदासीत करूंक ना देव आमकां कितें करता हर एक फावटी देव आमकां आमी पळयता माथेवाच्या 4 अध्याय 4 वाक्य 4 थंयसर दुस्मान टेस्ट जेजूक देवसर कितें करता टेस्ट करता वय ते दाडे दुस्मान देवसर कितें म्हणटा ताका भूक लागतना ओ तूं देव न्ही ते फातोर आसले उंडे कर म्हणटा ते दाडे देव आयकता की देवसराक देव आयकना मोगाच्यान देखून आमी कितें करचें आमचे दोळे देवा वयर मात्र फिक्स आसाचे देवसराचे दुस्मनाचे कितेंय काम असल्यार आमी थंय आमची दिश्ट घालूंक नजो समस्या येयल्या तशें आमी कितें करचें देवा तूं तुजी महिमा आनीकी चड म्हाका पळोवचें बरी करताय म्हण आमी केदाळ आमी चिंता मोगाच्यान ते दाडे कितें जाता एक 10 सैरी घेवन सुटल्यार आमी कितें करचें देवा म्हाका कळीत आसा तूं म्हाका बऱ्यांतले बरेच म्हणजे जिने सांगा ती दिताय बऱ्यांतले बरें काम तूं म्हाका दिताय कितें येदोळ म्हणसर आयिल्ले ते तुजे तावन येवंक ना देवा तूं दिताय म्हण देवा खरखन दिताना कितें जाता खंयचो देवसार ते तुमचें काम जायनातले बरी करचो कितें जाता मोगाच्यान ताका आमी लजेक घालता कित्याक आमी देवा खरखन दिताना कितें जाता देवसराक लज दिसता मोगाच्यान आमी ताच्या बदलाक रडोवन बसल्यार आमी तांचो हेट केल्यार आमी जायना तुका खंयचेय जायना तुका कामय मेळना तशें आमी केल्यार कितें जाता मोगाच्यान कोणाक महिमा मेळटा देवसराक महिमा मेळटा वय तो आमी सांगता इनडायरेक्ट आमी सांगता तूं चिकलोय जेजू तुका कांय करूंक जायना देखून मोगाच्यान समस्या तर आमी चिंतीचे कितेंय जावं दी देव आमच्या मुखल्यान येता तूं आमकां केदींकच साडिना सोडना घालिना मोगाच्यान त्या पातीन आमी येताना कितें जाता आमच्या जिणेंत कश्ट आयल्यार आमी कितें करता देवाची महिमा पळयता प्रेज द लॉर्ड निमाणे बेसांग उबे रावया